स्पीकर सर, कितें आसा आतां सरकार जो हावजींग पॉलिसीज म्हणटा, हावजींग कित्याक हो होमलस म्हणटा, त्या हावजींग पॉलिसीन हो स्ट्रक्चरल मॅपिंग जावपाक जाय की बाबा कोणाक कोणाक आमी हावस दिवंक शकता, कोणाक दिवंक शकना. कित्याक आतां तुमी पळयता सर रस्त्यार येता कोण झोपडपट्टी बांदता, स्लम बांदता, तांकां आमी हाडटले ते भायले स्टेटींच्यान येता. तशें जावपाक जायना स्पीकर सर, नाजाल्यार तो जो पयसो आसा तो मिसयूज जालो. सो ते हावजींग पॉलिसीन हो एक इवॉल्व जावपाक जाय आनी तितून आमकां हो बेनिफीट दिवपाक जाय. स्पीकर सर तशेंच आतां ऑलमोस्ट 64 वर्सां जाली आमकां स्वतंत्र जाल्यार. आयज आमकां पासून दूख दिसता की कितलेशे गोंयकार, आतां गणेश बाबान सांगलें, आमकां सांगलें, एल्टनानूय सांगलें 24 घरां सुमार तेंची हितून होमलस आसा म्हणून. आनी अशें कितलेशे जाण आसतले. कित्याक हो एक खूब इम्पॉर्टंट विशय आसा. कित्याक आतां होमलस म्हणून कोणाक म्हणटा, जेंचो आज्याच्या नांवार जावं बापायच्या नांवार घर ना गोंयांत, तांकां होमलस म्हणटा. मात आतां कितें जाता, दुसरे स्टेटींच्यान येता. कित्याक हे कॉलिंग अटेन्शन तितून ते स्पेसिफीक करता की होमलस कोण हो डिफायन जावपाची खूब गरज आसा. आनी भायले स्टेटींचे समज हांगा येयले ते होमलस जाले. सो तेका लागून तो पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन डेफिनेशन खूब गरजेचें आसा.